म्हाका दिसता आयज असेंब्ली खूब तापली, स्पेशली ऑन दॅट काला अकाडेमी इशू. आनी तुमच्या आडीच्यान कितें मांडपाक जाय तें तुमी सारकें सिस्टमॅटीक मांडलें दिसता. तुमच्या मता प्रमाणे जर आमी सिस्टमॅटीक जर मांडिल्ले जर आसा जाल्यार मागीर आनी आनी विशय ताजेर भितर कांय उलोवपाचें म्हाका दिसता गरज उरली ना. पूण डॅफिनेटली हांव इतकेंच सांगपाक सोदतां की कला अकाडेमी जी आसा ती कलाकारांची जावन आसा. समस्त गोंयचे कले मळाचेर वेगळेवेगळे डिसिप्लिन्सां भितर काम करतात, वावरतात, तांच्या खातीर जाता तितले बेगीन कला अकाडेमी आमकां काही गोश्टी अर्पण करपाक जाय. आनी त्याच प्रमाणे लोकार्पण जावपाक जाय. काही गोष्टी ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह लॅप्सीस असपाक शकतात, ते आम्ही समजून घेऊपाची गरज आसा. कारण इट इज अ स्पेशलायझेशन वर्क असा हे वारंवार हांव सांगत आयिल्लो आसा. बरेचशे कोणाक कितें दिसता ह्या कला अकाडेमीचेर बरेचशे जाण एक्स्टॉर्शन करपाक सुद्दां काही गोश्टी केल्ल्यो आसा. आनी म्हणूनच काही गोश्टी कोण तरी फुलयता आनी कोण तरी उलयता अश्यो तरी काही गोश्टी आज अनुभवपाक मेळिल्ल्यो आसा. खरें म्हणल्यार एक गोश्ट ज्या वेळाचेर प्रश्न आयलो त्या वेळाचेर खंयच्या 40 आमदारां भितर 39 आमदारांनी खंयचोच ताका सब क्वेश्चन म्हणटर घातले ना. ह्याचो अर्थ कितें दिसता की जो काही गोष्टी विशय जो आसा अदरवायज एकटो कोण तरी त्या कला अकाडेमीचेर उलयता आसलो पण ते उलयना ही खरी आमची जमेची बाजू जावन आसा. आनी जे कितें काम करता ते बाकीचे 39 आमदारांक दिसता की कला अकाडेमीचें रिस्टोरेशन किंवां रिनोवेशन जें काम चलिल्लें आसा तें सारकें वेवस्थीत पद्दतीन चलिल्लें आसा. इशू फक्त कितें आसा, रिस्टोरेशन किंवां रिफिट्रोसिटी त्यो सगळ्यो काही गोष्टी जो विशय जो आसा पळय न्ही तो ऑलरेडी आमच्या सगळेच काही गोष्टी नेम ऑफ सब्जेक्टा प्रमाणे आमी ते दिवपाक शकना. जरी सब्जेक्टा प्रमाणे स्ट्रक्चरल रिपेर्स आनी रिनोवेशन सुद्दां आयलो जाल्यार रिस्टोरेशन सुद्दां तातूंत भितर वर्ड खंय आमी जेन्ना सारकें समरीश केल्ली आसा तातूंत भितर आयिल्लें आसा. म्हजी एकूच मागणी आसा की बरे तरेन सगळे काही गोष्टी ही कला अकाडेमीची पुनरउभारणी करपा खातीर आमी प्रयत्न करुया. आनी तुमच्या सगळ्याचो सांगाताची खूब अपेक्षा आसा. इतलेच ह्या वेळाचेर हांव म्हणत बरेचशे काही गोष्टी हांव परत परत वारंवार सांगिल्ले आशिल्ले. वी चार्ल्स कुरिया हांवें केन्नाच म्हणू ना बिकॉज यू आर द विटनेस फॉर दॅट. हांवें विचारलेलो आसा दुसरे गोश्टी कडेन विचारलेलो आसा ज्या लोकांक आनी पद्मभूषण पद्मश्री पुरस्कार मेळिल्ल्या मनशाचे ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आसात. पूण ज्यो खंयच्यो वस्तुस्थिती आनी ज्यो कितें फ्लॉस आनी ज्यो कितें ग्रिव्हन्सीस ज्यो आशिल्ल्यो ते हांवें बरेचशा लोकां मुखार प्रॉब्लेम जो जाल्लो आसा ते प्रॉब्लेम हांवें प्रत्येक गोश्टी चार्ल्स कुरिया फाउंडेशना कडेन मांडिल्लो आसा पूण सोल्युशन दिवना. म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमकां एडॉप्ट करच्यो पडल्यो. इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव म्हणतां कला अकादमीच्या नांवान राजकारण जालां. हांव वारंवार म्हणिल्लो आशिल्लो कळ्ळें न्ही, पूण आज बरेचशे लोक खंय तरी कोण कांय उलयना. त्या वेळाचेर निवडणुकेचो पिरियड आशिल्लो म्हणून तो एखादो वेळ काही गोष्टी जावपाक शकता. पण आता राजकारण बीन ताजेर काय ना. ओके बरें, येस ना.